एसएससी पास जाल्या. एसएससी पास जातकूत थोडे खुबशे भुरग्यांनी कन्फ्युजन आसा की खंयचो सब्जेक्ट घेवपाचो आनी खंयच्या कॉलेजीन एडमिशन घेवपाचे अशा रितीन. कितें आसा खबर आसा, नायन्थ पासून जे भुरग्यांनी नायन्थ टेन्थ तेन्ना पासून टिचरांनी आनी आवय बापायनी न्ही भुरग्यांक त्या भशेनी मार्गदर्शन करपाक जाय, जेणे करून भुरगें आपले फुडले कॅरियर बरें कशें करतलो हें भुरग्यांनी लक्ष घालपाक जाय. सरकारानूय न्हू, सरकारान नाका जाल्ली एडवर्टायज खंय तरी बोर्ड मारता आपल्या पार्टी बिटीचे, तेज्या परस सरकारान एक काम करूंक जाय, कशें कितें केल्यार भुरग्यांक खंय स्कोप आहा, कितें करीत जाल्यार भुरग्यांक स्कोप आसा, भुरगे कशें फुडें सरूंक शकता, गोवोरमेंटाचे कितें कितें स्कीम आहा हें सरकारान खरें म्हण जाल्यार व्हडले व्हडले बोर्ड लावन लोकांक मार्गदर्शन करूंक जाय, जेणे करून भुरग्यांक खंय तरी आपूण बरें बाबा कितें तरी करतलो. आं सरकारान येदे व्हडले बोर्ड लायल्या, एडवर्टायज तुमचे पार्टीचे करच्या परस तशें घातलेले भुरग्यांचें लक्ष वयता, आवय बापायचें लक्ष वयता. आनी पळय भुरग्यांक अशें एसएससी जाल्या उपरांत डायरेक्ट जर मॅकॅनिकलाक घालपाक जाय आयटीआयन वचपाक जाता, म्हणजे मागीर नळाचें बी काम करपाचें आसता पीडब्ल्यूडीन बी तें काम करपाक घालपाक जाता, नर्सिंगेचें करूंक जाता. हें सगळें ट्रेनींग दिल्या उपरांत सरकारानूय तेंची जबाबदारी घेवपाक जाय, ह्या भुरग्यांक आमी खंय कामांक लावंक जाय आनी कितें काम म्हणून. सरकार ते तकलेर आपूण बॉर्डर घेयना, सरकारान ह्या बारीक बारीक गजालीक लागून बर्डन जर घेतले भुरग्यांकूय बी जॉबाक लागून हांगा थंय हें करपाची गरज पडची ना, आवय बापायकूय टेंशन येवचें ना, सरकाराक लोक गाळी मारचे ना, यूथ बेकारूय आसा म्हणचे ना. सरकारान भुरग्यांक नायन्थ टेन्थ पासून चालू करूंक जाय की भुरग्यांक कसो कसो खंय खंय स्कोप आसा आनी भुरग्यांनी खंय खंय कशे कशे फिल्डान वचून आपले भविश्य घडोवपाक जाता हें सरकारान दाखोवपाक जाय. सरकार ह्या बाबतींत न्हू झिरो आसा. गोवोरमेंट स्कुलांनी एडमिशन 11-12 आसता आमच्या वास्कोचें बायणा गोवोरमेंट कॉलेज आसा, पूण थंय वचपाक कोण भियेना, कित्याक तर थंयसर फॅसिलिटीच ना, सरकार करूंकूच सोदिना. जर प्रत्येक गजाली जर सरकारान अशा बाबतींत दवरले खरेंच हांव जाल्यार म्हणटा तुमकां सोदपाची गरज पडना, लोक आपुणूच आं हेतून हें करीत जाल्यार इन्कम आसा, चल हेतून उडी मारुया आमी, हें करुया आमी. आतां बरें पळय मॅकॅनिकल गाडयो लोकांची इतल्यो घेतलेल्यो आहा, तूं जर टू व्हिलराचेर जर तूं तर तेतून मास्टर जालो जाल्यार तुका घरा कडेन सोदीत येता लोक, मोबायलार फोन करतात तुका, अरे बाबा खंय आहा म्हाजी गाडी अमके कडेन पडल्या, हो स्कोप आहा, तुज्यान जाय तसो तुका चार्ज करूंक मेळटा, लोकांचें हें ना. अशें भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवपाचें काम खरें म्हणत जाल्यार डायरेक्टरान आनी मिनिस्टरान आनी इस्कॉलाच्या टिचरांनी आनी पेरंट्सांनी जर भुरग्यांक अशा रितीनी जर प्रोत्साहन केलें, प्रत्येक गजाली ना तूं हें करूं नाका तूं तें करूं नाका अशें जर म्हणीत जाल्यार भुरगे फाटीं फाटीं सरोन फुडें कांयच करूंक पावना. तेन्ना हांव विनंती करूंक सोदतां हांव पेरंट्सांक टिचरांक जावं गोवोरमेंटाक सुद्दां की तुमी भुरग्यांचो जर तुमकां दिसता लोक तुमकां गाळी मारतात की भुरग्यांक तुमी जॉब दिना, पूण भुरग्यांचें फ्युचर खंय भुरगे घडोवंक शकता हें तुमी जर दाखयत भुरगे बरे भशेन फुडार घेतले आनी गोवोरमेंटाक कांय जायनासतना भुरगे आपल्या आपल्या पांयाचेर उबे रावतले हें सरकारान करचें हें आमचें मागणें आसा. मॅडम तुवें सद्याक सांगला स्टुडंटांक खंयचें स्टडीन फुडें सरचें म्हणून, आनीक म्हणल्यार आयटीआयन न्हू प्लंबर फिटींग इलेक्ट्रिशियन इलेक्ट्रिकल सगळे हितून आसता आनी हितून चेडवांक सुद्दां एडमिशन मेळटा, तांकां रिजल्ट आसता, तरी तो चेडवो तितून एडमिशन घेयना आनी फकत ब्युटिशनान घेता, बाकीच्या स्टेटींनी हा पळय एडमिशन घेता तेंकां कामूय मेळटा प्रोमोशनूय मेळटा. कारण आमच्या स्टेटीचे चेडवो फाटी घेवन उरता, तेका कारण आसा. कितले तरी भुरगे आमी हांव आरटीआय करून मरे टेलरींग नंबर वन टेलर म्हाका सर्टिफिकेट आसा, पण अशे टेलरींग घेतलेले कंप्युटर घेतलेले मॅकॅनिकल घेतलेले प्लंबराचे जायते सब्जेक्टाक लागून लोक थंय ट्रेनींग घेता, पूण फुडें कितें तो जर थंय बरे मार्क आसा बऱ्या हितून जर काम केला तेका स्कोप दिवचो तो कोणें, तो गोवोरमेंटांनी. तुवें ही शाळा घातल्या हांव अशें म्हणटा, तुवें एक आटिया घातले घातल्या तुवें शिकपाक लागून भुरग्यांक, मागीर थंयसरले जे तुवें रत्न तूं पास जावन जे भुरगे रत्न कशे भायर सरता तेंकां जॉबाचे कितें कोणें हें करपाचें, सरकारान करपाक जाय न्ही. आनी भुरगे पळय थोडे प्रायवेट करून सुद्दां आपलें पोट भरता आनी भुरगीं एक एक फावटी थंय नर्वस कितें जाता, हें करून फायदो कितें, कोण खंय जॉब मेळटा अशें म्हणून येता. आतां खरें म्हणून जाल्यार हे आतां प्रायवेट कंपनी बी पळय येयल्या तेंकां भायल्या भुरग्यांक आमी हांगासर सरकार आमचे तेंकां जॉब दिवपाक लागून प्रोत्साहन करता भायल्यांक, आमच्या भुरग्यांक तशें करिना. लोकांनी गोंयच्या लोकांनी फुडें सरपाक जाय, सगळ्योच गोश्टी व्हडले व्हडले मेळटले म्हणून ना, थेंबे थेंबे तळेसाचे मेळपाक जाय, सरकारानूय तेतून भर घालपाक जाय. ट्रेनींग केलें सर्टिफिकेट घेतलें घरा कडेन बसलें म्हणून जायना, आवय
गळी मारता, तुका जॉब मेळना, तूच हे करता, भुरगो आनीक फेडप जाता. भुरग्यांक घरा कडेन प्रोत्साहन मेळोवंक जाय. जा बाबा तूं हे प्रायवेट जाल्यार प्रायवेट कर बाबा, कंपनीन जाल्यार कंपनीन वच बाबा, अशें जावपाक जाय. सरकार बायल्यो कंपनी हांगा हाडटा, पूण कितें आसा 70% 60% खरें म्हणजे गोंयच्या भुरग्यांक चान्स दी म्हणून ताका पयलींच हें घालूंक जाय. तूं घेवूच नाका न्हू, पळय आमचे गोंयचे भुरगे वयता काय ना, आनी पेमेंटूय तांकां बरें दवरूंक जाय. 8,000 7,000 भुरगे कामांक वयता रे, 8,000 7,000 लोकांची पोटां भरता. दिवंक जाय न्हू 20,000 प्लंबर म्हणून शिकल्या ते, जावं ते कंप्युटर शिकल्या, मेकॅनिकल शिकल्या, तांकां तशें जर प्रोत्साहन मेळत. गोवर्मेंटाच्यो गाडयो इतल्यो आसा मेकॅनिकल म्हणून थंय, पूण व्हरोंक सोदिना. व्हरतात आनी खंयचे तरी प्रायवेट ऑफिसान म्हणजे गॅरेजीन व्हरोन रिपेर करता, आनी येद्दी व्हडली बिलां करता, तेतून अर्दे खावपाचे चित्ता. अरे तुमी घेया न्हू ह्या मेकॅनिकलांक, आनी तुमच्या गोवर्मेंटाची एक फॅक्टरी करा न्हू. गोवर्मेंटाची सगळे कंपनी गाडयो आसा ते थंय आमी रिपेर करतले. आतां पुलीस डिपार्टमेंटान ना, ते पुलीस आसा तेच रिपेर करता, ते खंय प्रायवेटाक चडशे धाडिना, ते लोक आपले भुरग्यांक करता. अशें करपाक जाय सरकारा, म्हणून त्या भुरग्यांकूय प्रोत्साहन मेळटले. आज करतात आनी ते नर्वस जावन उरता, तांकां प्रोत्साहन मेळना, आनी उठसूट भायल्या लोकांक जॉब मेळ्ळे की हांचो मूड ऑफ जाता, म्हणून हे आमचे अशें जाता.